जे एग्रीमेंटाचेर गाडी जे रजिस्टर करतात ते फक्त हेंच्यानी गोंयानच करतात आणि कुसरत करिनात, महाराष्ट्रानय करिनात, कर्नाटकानय करिनात आणि हेंच्यानी एग्रीमेंटाचेर गाडी रजिस्टर करून करून आयज आमच्या धंद्याची परिस्थिती बिगड जावन पडली. हर एक ड्रायव्हर येता 2 महिने कामाक रावता आणि गाडी नवीन घेता आणि ती एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर करता. ना ITO रजिस्टर करता तो परत ते रुमांक रावता काय ते पॉप सावन एक्चुअली तो रुमांक खंय रावता हितून कलंगूट आणि गाडी रजिस्टर मयडे आसता. अशें सगळें बोगस चल्लां हें. त्या कारण एग्रीमेंटाचेर गोवोरमेंटान हे गाडी रजिस्टर करचे न्हू हे आमच्या गोवोरमेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट करतात आमी. जो आयज हांगासर आसा तो कायदो बंद पाडपाची गरज आसा. एग्रीमेंट हो विशय हो बंद जावपाची गरज आसा. आयज महाराष्ट्रान खंयसर दुसऱ्या स्टेटीची गाडी आयज रजिस्टर जायना. पूण संपूर्ण सगळ्या केरळा जावं महाराष्ट्राचे जावं आनी खंयचे हे सगळे लोक हांगा येवन हांगा गाडयो एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर करता. हे हो कायदो खंय तरी बंद जावची गरज आसा. ह्या बंद कायदो करपा खातीर सरांना खूब प्रयत्न करचो आणि जाता जाल्यार हो विशय आता 2 दिसांनी असेंब्ली आसा त्या असेंब्लीन सुद्दां हो विशय काडून ह्या विशयाचेर चर्चा करून आमकां गोंयकारांक ह्या सगळ्या ट्रक ओनर्सांक न्याय दिवचो इतली हांव सरा कडेन आमची मागणी आसा. तशेंच आयज आमच्या गोवा राज्यांतले जितले 40 रिप्रेझेंटेटीव आमदार मंत्री आसा तांकां हांव एक विनंती करता अख्ख्या गोंयभरच्या आयज आमच्या वांगडा हे जे ट्रक ओनर्स आसा हे अख्ख्या गोंय भितरच्या पेडण्याचे आसा, म्हापशाचे आसा, पणजेचे आसा, काणकोणचे आसा. तर आयज सद्दां इतलेच लोक जाल्यार फक्त 2 दिसाच्या उलो हे लोक येयल्ले आसा. जर हे कांय गोश्टी जर जायना जाल्यार तांचे अशें म्हणणें आसा की आमी रस्त्यार देवन सुद्दां हे कायदो बंद पडपा खातीर सरकारा कडेन हे करतले म्हणून. आयच्या डेटीन जो फायदो जाला तो परप्रांतीय लोकांकूच फायदो जाला. आयज मोपा एअरपोर्ट हे एक्झाम्पल घेवया आमी. मोपा एअरपोर्टार जेन्ना कन्स्ट्रक्शन फेज आसली तेन्नाय पेडणेकाराक काय कोणी ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना. परत जेन्ना एअरपोर्ट ऑपरेशनान येयलो तेन्नाय मोपा एअरपोर्टाचेर पेडणेकारांक किंवा लोकलांक कांयच ना. आयज जेन्ना एअरपोर्ट एरोसिटीचें जेन्ना काम जाता तेन्ना तेंचो CEO त्याच्या लोकांक फक्त जो कोण सब कॉन्ट्रॅक्टर आहा डे 1च्यान तुमी काडून पळोवंक शकतात ते सगळे कॉन्ट्रॅक्टर आंध्रा नाजाल्यार दिल्ली. मेजर कॉन्ट्रॅक्टर आंध्राचे आहात बिकॉज तो CEO ज्या खुर्चेर बसला तो आंध्राचो आसा. सो आयच्या डेटीन जर लोकल लोकांक काम जाय किंवा लोकल लोकांक खातीर जर आमकां कितें ऑपॉर्च्युनिटी जाय जाल्यार आमकां आमच्या स्ट्रगलाक झगडचो पडटलोच. सो ताका लागून ही बेजीक सुरवात आणि त्याच्या फुडें खंय कितें आसा थंय आमी सगळे एकवट रावन रावतले आनी कितें आहा तें आमचें करतले. आमी कितें म्हणटा तांचे स्टेटीन जेन्ना इतली व्हडली वास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ते थंयचे स्थायीक आसात सो तांणी आपलो धंदो थंय एक्सपांड करचो. आतां आमकां चान्स दिवचो ना जाल्यार तांणी जर खरेंच बंधुत्व दाखोवपाक जाय म्हणजे भारतीय एक म्हणून दाखोवंक जाय जाल्यार तांणी थंयचे ऑपॉर्च्युनिटीनी आमकांय बी घेवन बरोबर वचून थंय धंदो करपाक चान्स दिवपाक जाय. कर्नाटकान इतली ऑपॉर्च्युनिटीज आसा पण थंय कशें आसा की आमच्या गोंयान राजरोसपणे जे करप्शन करतात ते तशें थंय तांकां करूंक मेळना आसतलें अशें म्हणून ते हांगा येतात. आनी आमी गोंयकार कशे आसा सिन्सियर लोक. आमी रातचे कोणाचे कितें चोरून विकनात, आमी रातचे कोणाचे धंदे करनात किंवा आमी जर फाल्यां एक हाजे प्रमाणे आमी जर गेले की रेंव जाय म्हण खडी जाय जाल्यार आमची गाडी कशी वतली. 9 म्हटल्यार 9च क्युबिक मिटर वतली. तांचे कडेन ही बाबतीन खंय तरी जायना आनी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टर ताजेर पळोवंक वचना की ताणें 9 वाडल्या की 9:30 वाडल्या. तांचे कडेन मॅनेजमेंट बऱ्यो गोश्टी जाता तेन्ना आमी गोंयकार भायर पडटा कित्याक कॉम्पिटिशन म्हणटा ते फेर करिनात ते असली फटींगपणां करून करतात आनी म्हाका परवडटा हांव करता म्हणटा. ताका लागून ही गरज आसा की आमी सगळे गोंयकार जे आमी गोंयकार एक नांव आसा आमकां गोंयकार आमी सिन्सियर लोक आमी केन्ना लफड्याचे लोक न्ही. ती आमी सिन्सियरिटी मेंटेन करून आज आमी एकठांय जावन हें काम करपाची गरज आसा इतलेंच हांव सांगता.